दिसाची सुरवातेक गायन घेवया. A36 तुझें कुटुंब एकठांय जाता. बाप्पा आमचो तूं मोग करतना आमची मोदेची चूक काडटा. हो मोग ओळखून दिनवास दाखोवन आपले जिवीत तुका भेटोवन तुजें कुटुंब एकठांय जाता. अवध विस्वास मोग उचारता. तुजें कुटुंब एकठांय जाता. अवध विस्वास मोग उचारता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, हेच देवाचें कुटुंब कशें आमी एकठांय जाल्लीं आसा आनी ह्याच कुटुंबाक देवाचो उपदेश म्हटल्यार वावर करूं आनी कसलोय तो वावर जावं आमी ह्या वावराक लोजोना जावं. वावराचें म्हत्व ओळखून घेवंक आमकां जण एकल्याक ह्या आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसांत बापाची कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोरांची दोन तोंडां उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेरीत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे आयचे मीस पेटयता दिनवासनेच्या मनान सुपुल्ले भुरगे आपलो वाडदीस मनयतात. कियारा नोरोना ताचे पासत आमी मागता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या एलिस, लुकास, मिस मिलाग्रिना पशेको आनी आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी मागता. जॉन आनी हिल्डा लॉपीस हांचे पासत आमच्योय जणेकल्याच्यो गरजो बापाक उबारुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत मागुया. देवा आमच्या तारका, जेजूच्या मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सरवण केली. ह्या गुटांत वांटो घेवन आमच्या सरवणराच्या पुनरुज्जीवनपणा खातीर आमी सदांकाळ संतोश भरीत आसोशें कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. एथेनांतलो भायर सरून पावलो कोरिंताक गेलो. थंय जल्मान पोंताचो आकुल्या नांवाचो एक जुदेव ताका मेळ्ळो. तो आपले बायले प्रिसिला बरोबर निकतोच इटालियेक धांवन आयलो. कित्याक सगळ्या जुदेवांनी रोमा शारांतले भायर सरचे म्हूण क्लाउदियसान हुकूम घालो. पावलो तांचेशी गेलो आनी आपले सारको ती धंदो करताली देखून तांच्या सांगाता तो रावलो.
आनी तांचे बरोबर वावर करतालो, कित्याक ती ताचे भाशेन तोंबू करपी. दर सोनवाराक देवस्थानांत तो वाद विवाद चलयतालो आनी जुदेवांक तशें ग्रीकांक भावार्थाक जोडून घेवंक सोदतालो. सिलास आनी तिमोथ मासोदेनियेक तावन पावले तेन्ना सगळो वेळ देवाचें उतर परगटून तो सारतालो आनी जेजू अभिशेक्त म्हूण जुदेवांक गोवाय दितालो. पूण ते ताचेर तोलपले आनी ताका निंदेची उतरां उलोवंक लागले तेन्ना आपली आंगवस्त्रां फाफडून ताणें म्हणलें, तुमचें रगत तुमकां बुजो, म्हजे पाळयेन हांव निर्मळ. आतां तावन हांव विदेशाशी वेतलो. थंयसरलो भायर सरून तो जुस्तूस म्हणलेल्या कोण एकल्यागेर गेलो. हो देवाक बसतालो आनी ताचें घर देवस्थाना लागीं आसलें. क्रिस्पान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यान आनी ताच्या कुटुंबान सोम्याचेर वावर दवरलो. कोरिंतांतल्या जायत्या लोकांनी पावलूचें आयकून सोत मारलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब. शेकानशेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळ्यान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. शेकानशेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे खुळे थंय आपलो तीर विस्वासी मोग मोनाक धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. शेकानशेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकानशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वी गोडगोडान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. शेकानशेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां अनाथ कशीं सांडचो ना, पूण तुमचेशी येतलो आनी तुमची काळजां कुशालकायेन मुरगोडटली. सर्वेस्पराक सोय. तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जिवावा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे, थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे ना आनी आनीक थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात. ताच्या शिसांतल्या कांय जाणांनी एकामेकाक म्हणे, तो सांगता, थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनी थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी हांव बापाशी वेतां. हें तो आमकां म्हणटा तो कितें? तर ते म्हणटाले, थोड्याच वेळान अशें तो म्हणटा तें कितें? तो सांगता तें आमकां समजना. ते आपल्या कडेन विचारून करताले म्हूण जाणू जावन जेजून म्हणे, थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनीक थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात. अशें म्हणटा ताचो अर्थ तुमी एकामेका कडेन विचारतात. हांव तुमकां सत सांगता, तुमी रडटल्यात आनी पिरगतल्यात, पूण संवसार कुशाल बरी जातलो. तुमी खोती बरी जातल्यात, पूण खोतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोश. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत बागयोंत पावलूचें जिवीत दिसती पडटा. दमास्काचे वाटेक आसतना जेजू दर्शनान ताका भेटलो आनी ताच्या जिवितांत बदल आयलो. जो क्रिस्ताक पिडापीड दितालो तो आतां क्रिस्ताचो पाटलावदार आनी इतलेंच न्हय, क्रिस्ताचो पोरगोटणार जालो आनी देसा देसांनी हो बागयोन पावलो क्रिस्ताक पोरगोडटा. आनी इतलेंच न्हय, आपल्या उतरांनी तो उद्गारून म्हणटा, हांव जेजूचो शीस. जरी तर जेजू बरोबर तो भोंवूंक ना, तरी पूण आत्म्या वरवीं आपूण जेजूचो नीज पाटलावदार अशें बागयोन पावलो दाखोवन करता. आनी आयच्या ह्या पयल्या वाचपान दिसती पडटा, बागयोन पावलो कोरिंताक गेलो आनी आतां ताच्या जिवितान एकूच मिसांव म्हटल्यार क्रिस्त. आनी अशें बागयोन पावलो म्हणटा, हांव जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त म्हजे समेत जियेता. आनी ह्याच क्रिस्ताक पोरगोटूंक ताका थार नासलो, म्हणजे पिसो कसो जाल्लो. आनीक ह्याच आपल्या पिशा मोगान क्रिस्ताच्या हो क्रिस्ताक पोरगोडटा. पूण ह्या बागयोन पावलूच्या जिवितांत एक दिसती पडटा. जरी तर तो क्रिस्ताचो पोरगोटणार, क्रिस्तान आपल्याक वेचून काडलो म्हणटा, तरी पूण खालतीपण ओळखून घेता आनीक वावर करता. आपल्याच्या उदरपणा पासत पावलूच्यान म्हणूंक जाताले, हांव पोरजेक देवाचें उदर पोरगोडटा, म्हाका ताणी दिवंक जाय जेवूंक खावंक, अशें पावलू करिना. पूण बगर म्हणटा, हांव हें करता तुमकां देख दिवंक. आनी जरी तर हांव वावर करता, आमी वावर करचो, आनी जो वावर करिना ताणें जेवचें न्हय. ताच्यान म्हणूंक जातालें, हांव देवान विचललो फकत एक उतर पोरगोटूंक, इतलेंच म्हजें काम, होच म्हजो वावर. ना, बागयोन पावलू तशें करिना. पूण बागयोन पावलू वावराचें म्हत्व वळखता आनीक जे कुटुंबा बरोबर रावतालो तिवूय तसलोच वावर करताली, तोंबू बांदचो. तांचे बरोबर तसलोच वावर बागयोन पावलूय करता आनी वावराक म्हत्व दिता. आनी वावराक म्हत्व दिता आसतना हे जेजूचे देवाचें उतर पोरगोटचें सोडिना, आपलो वावर करता आपल्या उदरपणा पासत आनी जेजूकूय पोरगोडटा. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमी जायत बडे आमकां जाय तो वावर आसा करचेरीत, जायत बडे आमच्या दुसऱ्या जाग्याचेर, जावं हांव शिकोवपी, जावं हांव एक दोतोर, जावं आनी दुसरो वावर करपी. पूण जायते फावट आमी म्हणटा, हो वावर म्हजो. दुसरो बारीक मोठो वावर हांवें करचो न्हय, कित्याक ह्याच वावरा खातीर म्हाका देवान वेचून काडला. ना, बारीक मोठो वावर जावं घरचो वावर आमी करूंक आमकां बागयोन पावलू शिकयता. दुसरे सुवातेर कसलोय तो वावर जावं, ह्या वावराक म्हत्व आसा हें वळखूंक बागयोन पावलू आमकां दाखयता. तो त्या वावराक व्हडपणाचो वावर म्हणना, तो सकले दर्जेचो वावर म्हणना, पूण वावर म्हटल्यार एक वाव. मोगाच्या भयणी भावनो, वावर करूंक आमी लजचे न्हय. तिसरे सुवातेर आज आमी ह्या आमच्या संवसारभर पळयत हांव कितलींच भाव भयणां वावर नासतना आज बेकार जाल्यात. आमी जाता जाल्यार आमी असल्या मनशांक वावर दिवंक वावरुया. तांकां भायर रावचें न्हय. वावर नासलोले सवे आयच्या काळार आमची दया आमी दाखोवया. कित्याक वावराचेर आमचें उदार पसून दवरलेलें आसा, वावराचेर आमचें व्हडपण आसा. जो मनीस वावर करता तो आपल्याकूच एक व्हडपणान कसो भरता, कित्याक दुसऱ्या फुड्यांत ताका भीक
मागूंक गरज ना जेन्ना आमी वाव करता. हे खातीर घडटा जाल्यार असल्या मनशांक वावर दिवंक वावरुया. आमचे लागीं घडटा तो आदार करुया. हेच करूंक ह्या मिसा भेटीन आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया अशें जावं. धनात्रेच्या वेळार गायन घेवया. C15 देवा उतर आमी घेतला. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलेंच जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव व्हडते देवा, आमच्या मोगाड बापा, दुपावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमोड तुजे मुखार चडून दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मोळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक खोनवाडायेन आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सरवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या स्वतसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्यानी सासणी कराराचे रगत. पातकाचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतेले. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाबार्थाचो गुट परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची कास तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून तुका आनी सरकाणी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. जेजू मोगाडा, ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय.
ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलेच आसणे आमची भाव भयणां भोगूंक आशेतात. ह्याय आमच्या भाव भयणांक हे तुजे आसणे ओत्मीक देणे स्पिरिच्युअल कम्युनियन दी म्हूण मागता. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवोत्पणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या सोयबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सरवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घोटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत सोड. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं. तुमचेही सवे असो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. साक्रमेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां बगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. आमचे पासत जेजू, तूं ह्या साद्या उंड्या रुपान हाजीर आसाय. हेच तुजे हाजीरपण वळखून घेवन आनी आमचें किरकोळपण वळखून आमची मान बागून तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो दिनवासता जेजू सवार देण्या पासत
सोबार आशिर्वादा पासत ह्या संवसाराचेर तूं वतयताय. हीच आमची काळजाची दिनवासणेची मागणी घेवन तुजे मुखार आमी आसा. जायत्या पिडेस्तांक तुवें पेकोवणी दिली, जायत्याच्या मनाक शांती दिली, आनीक जायतो तुवें आदार आमकां जेजू दिलोय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका दिनवासता. दिनवासता जेजू तुका आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या स्कुल्या भुरग्याक कियारा पासत एलिस मिलाग्रिना तेच परी आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या जॉन आनी हिल्डा. हेर आमची भाव भयणां आसात, आपलो जल्माचो दीस मनयतात, काजाराचे दीस मनयतात, तांचेय पासत जेजू तुका दिनवासता. उपोट आशिर्वादान सगळ्यांक जेजू बोर. हे वेळार जेजू तुका दिनवासता. तुवें तारवटी भावाक इतालियांतान गोंयांत हाडलें देखून तांकांय सुरक्षीत सांबाळ. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आख्खो संवसार ह्या कोरोना व्हायरस पिडींत वळवळटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इतालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे बोडदेचो वाठार, आमच्या तारवटी भाव भयणांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. आनी ह्या पिडेस जाल्ल्या संवसाराक तुज्या उमोडीक रोगतान पेकोवणी दी जेजू. हे वेळार उबारता तुका वेगवेगळे पिडेन वळवळटली आमची भाव भयणां. फेनी फेर्नांडीस, सिस्टर जुलिया मौरी, एलिस टावारिस, हेवूय तुजे दुयेचेर तुजी नदर घाल. हे वेळार जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. हे वेळार जेजू तुका उबारता. वावराडी आमचे भाव भयणां वेगवेगळ्या राज्यांनी आसात, आमच्या गोंयांतूय आसात. आपल्या घरा गोंयची वाट पळोवन आसात. तांची वाट जेजू तयार कर. आनी सही सलामती आपापल्या घरा तांकां पावय जेजू. हे वेळार जेजू तुका उबारता आमचे मागणे हे पिडे विरुद्ध. सर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार पोश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायना आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवं. हे पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज मेळूं आनी तांच्या कुटुंबाक मोनाची शांती
आमी तुजे लागीं प्रार्थना मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूं आनी जे सोद वर्ते वाटेर आसात ते येशवंत जावूंक जेजू आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकारी आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारप तुजे जाणवायेर उजवाड दी. हे पिडेक लागून जायती बेकारी वाडल्या, भूक चडल्या, असल्याय मनशां सगळे आमी दयाळ जावंक आमची काळजां उगड. आनी जीं भाव भयणां जेजू असल्या मनशांक आदार करतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरां, नर्सींक आनी हेरा भाव भयणांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. आमी आमच्या घरांनी रावून ह्या पिडेस्ता पासून मागणी करूंक आमकां हुस्काय. जीं परदेसांत आसात आमची भाव भयणां आपल्या गांवघरा येवंक सोदतात, जे आमचे कामदार भाव भयण आपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात तांकांय जेजू सुरक्षीत पावय.